फातोड्डा युवा शक्ती ऑर्गनायझेशनाचो प्रेसिडेंट राजू बाब त्याने काल फोन केलो आणि सांगले की कृष्ण विजयोत्सव स्पर्धा आसा तेका तू येवचो. जसो नरकासुराक उजो लायता तसो 100 जाणांक उजो लागपाक जाय म्हणून आमी हांगा येयल्ले आसा. पूण आयज असो वेळ येयला गोंयचेर आनी गोंयकारांचेर हे प्रत्येक गजाल नरकासूर टायप गोंयान जायत आसा. जे तरेन गोंयचे आमचे जमनी गोंयचे आमचे जागे हे दिल्लीकार येतात आनी काबार करता. एक नरकासुराचे रूप आसा. ह्या सरकाराचे कायदे जसो 39A आसा हो एक नरकासुराचे रूप आसा. आयज गोंयकारांचेर जावपी अत्याचार नरकासूर रुपी जे थोडे राजकारणी आसा ते अत्याचार गोंयकारांचेर करीत आसा. जेन्ना जेन्ना अत्याचार वाडटा अधर्म वाडटा तेन्ना त्या धर्माचेर अधर्माचेर जेच जर करतले जाल्यार धर्म राखपी देव येता. आयज जे बीजेपीक जर ह्या सरकाराक गोंयकार विरोधी सरकाराक जर आमी लासयतले उजो घालतले जाल्यार सगळे गोंयकारांक एकठांय येवचे पडटले. जेन्ना आमी एकठांय येतले तेन्नाच ह्या बीजेपी सरकाराचो अहंकाराचो जो नरकासूर आसा तेका उजो लागतलो. तो उजो लावपाक जाय. हो जर उजो आमी ह्या फुडल्या इलेक्शनाक जर घालिना जाल्यार फुडल्या 5-10 वर्सांनी हांगा नरकासूर स्पर्धा जावची ना. आमचो कल्चर काबार जातलो. आयज हांगा कितलेशेच भुरगे येतले आपली कला सादर करतले. म्हयन्याचो म्हयने ते काम करतात आनी एक नरकासूर उबो करता. हे जो टॅलंट हांगा येतलो जो टॅलंट पळोवपाक हजारांनी लोक हांगा जमलेले आसा ते टॅलंटाक वाव दिवपाक हे सरकारा कडेन एक पॉलिसी ना. सरकार म्हणटा 80 लाख टुरिस्ट गोंयान येता जाल्यार ते टुरिस्टांक आमचे नरकासुरा असले फ्लोट्स दाखोवपाक अजून मेरेन ह्या सरकारान एक पासून एंटरटेनमेंट झोन कित्याक करूंक ना. आमच्या भुरग्यांचे फ्लोट्स दुसऱ्या स्टेटीनी कित्याक पावना. आमचे फ्लोट्स पळोवपाक आमचे नरकासुरा असले चित्रां पळोवपाक आर्ट पळोवपाक कल्चर पळोवपाक दुसऱ्या स्टेटीतल्या लोकांक हांगा कित्याक इन्व्हिटेशन जायना. हे जावपाक जाय गरज आसा. आनी हे कोण करतलो पॉलिसी ह्या सरकाराक ते करपाचे न्हय. हांकां आमच्या भुरग्यांक लाचार करपाक जाय लाचार दवरपाक जाय. ही लाचारी खंय तरी सोंपपाक जाय. आज बाजारान जर वचात पयर विजय बाबाचो व्हिडिओ पळयलो हांवें त्या फुलाकारांक उठ म्हणटात आनी कोणाक जागो दुसऱ्यांक दिता कितें चल्ला. सेम विशय म्हापसा चल्लेलो आसा. म्हापशाच्या बाजारान कोण तरी येतात भायले आनी आमच्या गोंयकार बायलांक सूर्य दाखयता. राज्य कोणाचे हे गोंय कोणाचे. जेन्ना आमच्या गोंयान आमचीच बायलां सुरक्षीत ना त्या सरकाराक उजो लागपाकूच जाय आनी आमी लावपाकूच जाय. पयर विजय बाबाचो व्हिडिओ पळयलो तेणी सांगले की आमी सगळे कोणाय विशय तसोच आसा. म्हापसाय आसा हांगाय आसा मडगांव प्रत्येक मार्केटान हेच चल्लेलें आहा. हे बंद जावपाक जाय. बंद करतले जाल्यार आमकां युनायटेडली हो विशय घेवचो पडटलो फुडें व्हरचो पडटलो. हांगा जो अधर्म चल्ला आयज कृष्ण विजयोत्सव आमी जी स्पर्धा करता ही फक्त एक स्पर्धा न्हू. ही आमच्या विचारांची स्पर्धा आसपाक जाय. अधर्माचेर धर्माचेर जे जैत जाता तेची स्पर्धा आसपाक जाय. फक्त आमी नरकासूर नाचयता नाचयता ते पळोवन घरा गेले म्हणून जावपाचें ना. ते नरकासुरा असले जे विचार आसा ते विचार खंय तरी काबार करतले जाल्यार आमकां श्री कृष्णातले विचार हाडचे पडटले आनी ह्या नरकासुराक उजो घालचो पडटलो. उजो चल या फुडें.